25th एनिवर्सरी ऑफ द गोवन वेलफेअर असोसिएशन जमेल्ल्या समेस्त गोंयकारांक येवकार. खरें म्हणल्यार बाब सायमन डिसिल्वा हाच्या सगळ्यात पयलीं हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आनी मना पासून ताचे खूब खूब हांव आभारी व्यक्त करता. गेलीं 25 वर्सां सातत्यान समेस्त गोंयकारांक कतार सारकेल्या कंट्रींत ताणें एके कडेन हाडप आनी गोवन वेलफेअर असोसिएशन चलोवप खरोखरूच व्हड गजाल आसा. आणि ह्या 25th एन्युअल फंक्शना खातीर हांव गोंयांतल्यान एज अ मुख्यमंत्री म्हणून थंय येवपाचें म्हजें डिसायडूय जाल्लें. बट सद्याच्या स्थितींत हांव येवपाक पावलो ना, त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करतां. आनी समेस्त गोंयकारांच्या वतीन, गोंय सरकारच्या वतीन कतारांत जमिल्ल्या सगळ्या म्हज्या गोंयकार भाव आनी भयणीक मना काळजांतल्यान येवकार दितां. तुमी करता आशिल्लो हो दर एन्युअल इव्हेंट हो खरोखरूच तुमच्या खातीर एक व्हड इव्हेंट आसा. कतारांतले समेस्त गोंयकारच न्ही तर म्हाका दिसता काही लोक महाराष्ट्र आनी बाकीच्याय स्टेटींतले लोक ह्या इव्हेंटा खातीर तुमच्या मदीं येता आनी हो इव्हेंट तुमी मोठ्या प्रमाणात गोवन कल्चर, ट्रेडिशन, डान्स, म्युझीक आनी तियात्र, नाटक हे सगळें करपा खातीर तुमी खूब मोठ्या प्रमाणात सेलेब्रेट करता. हे करता आसतना तुमी मेक क्वीन बॉल हो इव्हेंट गेली 25 वर्सां सातत्यात करता आनी तो इव्हेंट हो तुमचो स्पेशलिटी इव्हेंट आसा. बाब सायमन डिसिल्वा गोंयांत जेन्ना आयिल्लो, म्हाकाय मेळिल्लो, तांणी स्पेशली म्हाका किंवा आमचे NRI कमिशनर मिस्टर नरेन सावयकर आमी दोगूय येवपाचें थारायिल्लें. पण आमकां येवपाक मेळूं ना म्हणून ही व्हिडिओ मेसेज तुमच्या पर्यंत पावयता. बट आयच्या इव्हेंटाच्या निमित्तान तुमी पुराय इव्हेंट हो सक्सेसफूल करतले आनी परत एकदां म्हणजे गोंयांतले जरी तुमी गोंय पासून पयस आसले सुद्दां आसत जाल्यार तुमचें काळीज हें गोंयांत आसा, तुमच्या काळजांत गोंय आसा आनी गोंयांत येवपाक तुमकां सातत्यात आवडटा म्हणून तर तुमी बऱ्यापैकी 2 वर्सांनी काय आसना आपल्या गोंयांत येता. गोंयांतलो सगळे म्हणजे गोंयांतले आशिल्ले ट्रेडिशनल फीश करी रायस आसतली किंवा बाकी सगळे खाणें आसतलें हें तुमकां सदोदीत तुमी हांगासर येयल्या उपरांत एन्जॉय करता आसतले. गोंया सारकेलो एनवायरमेंट थंयसर मेळना, बट तरी म्हणजे तुमी परत परत जेन्ना गोंयांत येता, गोंय आवडटा म्हणूनच येता. आयच्या ह्या खाशेल्या दिसा तुमकां परबी दिता आसतना हांव इतकेंच म्हणटलों की जरी तुमी थंय रावले आसत जाल्यार गोंयच्यो यादो ह्यो तुमच्या मनांतल्यान केन्नाच कमी जावंक ना. म्हणून गोंयचें ट्रेडिशन जिवंत दवरपा खातीर तुमी सदोदीत अशा पद्दतीच्यो एक्टिविटी करता. नेक्स्ट टायम तुमी जेन्ना गोंयांत येतले, जेन्ना सगळे जाण जर एकत्र काय येवपाक मेळना, बट चडांत चड लोक जेन्ना येतले तेन्ना गोंयांत फाटलेय फावटी एक ल्हानसो इव्हेंट तुमी दवरलेलो. फुडल्या गोंयांतल्या इव्हेंटाक तुमच्या हांव हजर रावतलो. बट तुमच्यांतलो कोणीय जरी गोंयांत आयलो आसत जाल्यार म्हाज्या ऑफिसा कडेन संपर्क करून तुमी म्हाका मेळपाचो डेफिनेटली. तुमी जर अपॉयंटमेंट मागली आसत जाल्यार म्हाज्या कडल्यान ती मेळटली. तुमकां मेळपाक म्हाकाय आवडटलें. हांव हें सगळें जाता आसतना हांव तुमकां सांगतलो की फाटल्या 6 वर्साच्या कार्यकाळांत मोदीजीच्या सरकारच्या टेन्युअरांत म्हणजे आमी म्हणटा आसतना हांगा डबल इंजीन सरकार म्हणटा, कारण केंद्र सरकार आनी गोंय सरकार ह्या दोनूय कडेन भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. आनी फाटल्या 10 वर्साच्या भितर गोंयांतलें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट तुमी पळयलां आसतलें. खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट आमी करपाक शकले. रोड आसतले, ब्रिजीस आसतले, हॉस्पिटल्स आसतले, टुरिजम सायट्स आसतले, खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी डेव्हलपमेंट केलां. इवन दो द ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट हेंय खूब मोठ्या प्रमाणांत जावपाक लागलेलें आसा. आमी जशें म्हणटा की स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हाजेर आमी चड मोठ्या प्रमाणांत भर दिता. म्हणून गोंयांतल्या भुरग्यां खातीर मागीर भुरगे आसुनी किंवा लेडीज आसुनी हांच्या खातीर ट्रेनींग प्रोग्राम आमी सुरवात केल्या. गोंयांत आज स्पेशली हॉस्पिटॅलिटी सॅक्टरांत म्हणजे आमी पयल्यान पयलीं ITयांत प्लंबींग आसतलें, इलेक्ट्रिशियन आसतलें, असल्यो ट्रेडिशनल ट्रेनिंगाच्या बरोबर म्हणजे टुरिजम सॅक्टरांतल्यो ट्रेनींग ज्यो हॉटेल इंडस्ट्रीत भुरगे जॉबाक लागचे हाच्या खातीरूय ट्रेनींग दिवपा खातीर सुरवात केल्ली आसा. खूब भुरगे खूब मोठ्या प्रमाणांत हातूंतय ट्रेनींग घेता. गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणांत नर्सींग स्टुडंट्स हे आपूण नर्सींग जॉब घेवपा खातीरूय तयार जाल्ले आसात. हांवें 2 विशय हे मुद्दामून तुमकां सांगले कारण तुमी बरेच जाण, थोडे जाण जॉबूय करता, थोडे जाण सर्वीस इंडस्ट्रीन आसा, थोड्या जाणांनी आपल्यो इंडस्ट्री एस्टाब्लीश केला. हांव तर म्हणटलो गोंयकार ह्या नात्यांत इन फ्युचर तुमी गोंयांत सुद्दां अशा पद्दतीच्यो एस्टाब्लिशमेंट स्वताहून करच्यो हाच्या खातीर हांव तुमकां वेलकम करता.
अंडर सिंगल विंडो क्लियरन्स अंडर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड तुमकां इफ you want to set up any industry in the state of Goa, you most welcome through the single window clearance. Will give you the whatever the clearance is required to set up your business in the state of Goa. So that most welcome to set up your business any the green industry in the state of Goa. हाज्या खातीर एक आणि दुसरो जो हांवें ह्युमन रिसोर्साचो जो उपयोग म्हटलें ते इतक्याच खातीर नाव गोंयांत स्किल्ड मॅन पॉवर इज अवेलेबल. Wherever there is a good opportunity in any in the Qatar, otherwise in the any other country also, ज्या ज्या जाग्याचेर गोंयकार आमचो काम करूं शकता, बरे जॉब दिवपाक शकता. बरेचशे फावटी लोक फॉरेन कंट्रीत नोकरी दिता म्हणून फटयतात आनी खुबश्या जाणांच्यो कंप्लेनी जाता. बट तुमचेर विश्वास दवरून आमचो गोंयकार, एखादो म्हजो गोंयकार भाव जर थंय आसा, ताजेर विश्वास दवरून नोकरी करपाक डेफिनेटली येवपाक शकता. त्या खातीर तुम्ही जर सपोर्ट केलो आणि अशा पद्दतीचे जर आमचे गोवन वेलफेअर एसोसिएशनाच्या मार्फत जर जालें जाल्यार गोंयकारांक भायर येवपाक बरेचशे फावटी आवडटा. गोंयकार भायर वचून नोकरी करपाकूय सोदता, बट ताका एक खंय तरी म्हणजे ऑथेंटिसिटी जाय पडटा, ताका खंय तरी एक सपोर्ट जाय पडटा, मेंटल सपोर्ट जाय पडटा आनी हें सगळें आसून आपलेपण जाय पडटा. तें आपलेपण गोंयकार ह्या नात्यान तुमचे कडेन आसा. म्हणून हांव तुमचे कडेन मागतां की ही इनिशिएटीव सुद्दां तुमी घेवची. ताका भायर वचून जॉब करीन दिसता ताणें जॉब डेफिनेटली तो जॉब करपा खातीर तुमी ताका तेंको दिवचो, तुमी ताका सपोर्ट दिवचो. बट एक गजाल नक्कीच आसा की तुमी सगळे जाण जेन्ना जेन्ना गोंयांत येतले तेन्ना तुमी घडये आतां गोंयांत जाल्ली डेव्हलपमेंट म्हणजे जुवारी पूल आसतलो, मांडवी ब्रिज आसतलो किंवा आग्वाद जेल म्युझियम आसतलो, हे मुद्दामून पळयात. हांव सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटलूय आसतलें म्हणजे हे मुद्दामून पळोवचें. कारण अशा आग्वाद जेल म्युझियम हांवें इतक्याच खातीर सांगलो की एखाद्या वेळी गोंय मुक्त करता आसतना फ्रिडम फायटर्स ज्या आग्वाद जेलीन जेंकां दवरलेलो तो आग्वाद जेल आज आमी म्युझियमान कन्वर्ट केला. आनी म्हाका सांगता आसतना प्राऊड फील जाता की 60 वर्सांच्या उपरांत जो जेल आशिल्लो तो आज म्युझियम जालो. हें सांगपाक खूब बरें दिसता. एक्सपोजिशना खातीर तुमी बरेचशे सेंट फ्रांसीस झेवियर हांच्या एक्सपोजिशना खातीरय बी तुमच्यातले बरेचशे लोक येवन गेले आसतले. तुमी पळयलां आसतलें ह्या फावटीचो एक्सपोजिशन हो कितलो बरो जालो होय तुमी पळयला आसतलो. त्या ती पुराय कोस्टल डेव्हलपमेंटाच्या साथ बरोबरूच आमी रुरल डेव्हलपमेंट हाजेरूय भर दीत आसा. गोंयांत इन्व्हेस्टमेंट करपा खातीर रुरल डेव्हलपमेंटांनी तितकीच व्हड स्कोप आसा. तुमच्या बरोबरी इतर इंडस्ट्रियलिस्टूय आसतले. आमी टुरिजम सेक्टरांतली डेव्हलपमेंट आमी चड वेलकम करता. त्या खातीर तुमच्या वांगडा किंवा आसलेल्या इंडस्ट्रियलिस्टांक सुद्दां हांगासर इन्व्हेस्टमेंट करपा खातीर तुमी सगळ्यांनी इनवायट करचें. परत एकदां हांव बाब सायमन डिसिल्वा म्हणजे गोवन वेलफेअर एसोसिएशन तेजे आनी ताज्या बरोबरचे सगळे वांगडी हांचे हांव खूब खूब मना पासून अभिनंदन करता. आणि आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग फॉर ऑल द मेंबर्स ऑफ द गोवन वेलफेअर एसोसिएशन फॉर दीस पर्टिक्युलरली फॉर दीस इव्हेंट. आणि समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तुमकां परत एकदां येवकार दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. तुमकां सगळ्या जाणांक गोंयाक हांव आपोवणें दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.